हॅलो फ्रेंड्स, वेलकम बॅक टू माय चॅनल. कशें आहे तुम्ही सगळ्यांक सजमता सगळी बरी आहे म्हणून आणि सगळ्यांक विश यू मेरी क्रिसमस. आणि तुम्ही पाहू शकता आम्ही इलाय ओल्ड हेरिटेजन फॉर क्रिसमस डान्स. आम्ही इलाय ओल्ड हेरिटेजन फॉर क्रिसमस डान्स. आता भितर सरलोय आमी. चलतंय मागीर भितर. What to do when I got this? This is
आतां लंडन स्टेडियमाचेर तुका आसताच ना तर सो आतां गोवा ट्रेंडींग जाता आतां पळोवंक शकता पावर नासता लंडन ट्रेंडींग जागा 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 बरें मराठी सॉंग आहे मी गाडीवर फिरताना कामानी मी स्टेजवरती दिसलो की घामानी तांबडी चांबडी ही चमकते उन्हात तांबडी चांबडी ही चमकते उन्हात तांबडी चांबडी ही चमकते उन्हात All right, you people, give it up for DJ Bush! And what a lovely set we had from here. फ्रेंड्स डान्स चालू काबर क्रिसमस डान्स इथे घरा सव झाली सकाळची आणि चल आसतलें बेश्ट बारीक क्लिप्स घाले कोण कोण प्ले केले ते पूण आमी स्टार्टींग सावन येवं न्हय ते मीस काबार जाता आनी हें करता म्हणल्यार लेट जालो आनीक पावता म्हणल्यार सो मेळटा तुमकां नेक्स्ट व्हिडिओ टील देट टेक केअर बाय बाय गुड नायट